welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Siddiqui alias Sulaiman Khan did not escape from crime branch custody, but was escorted by 2 police vehicles. One team went ahead and was waiting in Hubli. Constable Amit Naik was forced to escort Sulaiman to Hubli due to the forgery of his surname to get the job. Another police jeep followed the accused. In Hubli, a threat was given to stage an encounter with Sulaiman if he did not cooperate, AAP Goa has alleged. Meanwhile, the DGP has claimed that Sulaiman's video is a diversionary tactic. की त्या दिसा थंय एक मोठो मनीस 6 ते 7 फावटी ताचे 5-6 दीस पयलीं थंय येवन गेल्लो. सुलेमान सिद्दीकीक तो येता तेन्ना एसपी क्रायमाच्या ऑफिसांत व्हरताले आनी ज्या दिसा तो थंयच्यान ताका भायर काडलो त्या दिसा सुद्दां थंय मनीस आशिल्लो. त्या दिसाय ताका मार पडला. मारल्या उपरांत हो जो कॉन्स्टेबल आसा अमित नायक जाका आज स्केपगोट केला, वी अंडरस्टँड दॅट ताणे जे अमित नायक म्हणून सरनेम लायला आणि ताणे नायक म्हणून सरनेम लावन जे जॉब घेतला तो आज सस्पेंड आसात, हाजो ताका कांय फरक पडचो ना. पूण ताका धमकी दिल्ली गेल्ली की तुजी जात वेगळी आशिल्ल्या कारणान तू जे हें करता तातल्यान तुका सस्पेंड करतले, बरे भशेन आमचें आयक आनी त्या सुलेमानाक गोंयच्या भायर घेवन वच म्हणून. आमकां ही म्हायती मेळ्ळ्या की सुलेमान सिद्दीकीक तांणी पणजेच्यान काडून पोळ्या मार्गे काणकोणच्या पोळ्या बॉर्डरींतल्यान वाया दांडेली हुबळी व्हेलो. थंय 3-4 कॉन्स्टेबल IPSI ऑलरेडी हुबळ्यान आशिल्ले जे थंय जाल्ले आनी म्हाका दिसता जो भंय आमकां आशिल्लो की एका एक्युज्डाक मारपाचो प्रयत्न चल्ला, एनकाउंटर करपाचो प्रयत्न चल्ला आनी एका पुलीस कॉन्स्टेबलाक तांणी ह्या गोष्टीन शिरकावन ताजे आज संसार उद्ध्वस्त केला. I believe that the governor should not be a mute spectator. He has to immediately summon the chief minister, and whatever has been transpired yesterday through the video, whatever are the allegations, action and suspension of all these people involved should happen absolutely immediately. वो उन्होंने कल का जो वीडियो है उसके बारे में उन्होंने कहा कि इसका संज्ञान लेना चाहिए. मैंने उनको बताया कि इन्वेस्टिगेशन तो ऑलरेडी जारी है, उसमें गोवा पुलिस कंटिन्यूसली ये ट्राई कर रही है कि एट द अर्लीस्ट जो अक्यूज्ड यहाँ से हमारी कस्टडी से गया है उसको री अरेस्ट करके लाए, और उस पर मल्टीपल टीम्स कंटिन्यूसली DIG रेंज के सुपरविजन में काम कर रही हैं. और हमारे पास काफ़ी डेफिनेट क्लूज हैं, लीड्स हैं, और हमें उम्मीद है कि वो जल्दी री अरेस्ट करें. डायरेक्टली पुलिस को ये कर रहे हैं वो लोग कि जो SP है उन्होंने ये किया है. देखो वो क्रिमिनल का वीडियो है तो अभी और भागा हुआ है, अगर उसको कुछ कहना है आके जब कस्टडी में आएगा फिर देखेंगे, उससे बात करेंगे. सर वो कह रहे हैं, पर अभी उसके स्टेटमेंट के आधार पे उसका कितना संज्ञान लेना है नहीं लेना है क्वेश्चनेबल चीज़ है ना. अगर वो वीडियो जारी कर रहा है इसका मतलब ये तो नहीं है कि उसके अंदर में जो कुछ कहा गया सब सच है. The opposition Congress and Aam Aadmi Party have demanded the resignation of the BJP government and imposition of President's rule. They also questioned the silence of the BJP on the Bear All video released by Sulaiman Khan. They also met the Director General of Police and requested him to shunt out all the officers involved in the Sulaiman Khan escorting case from the crime branch. ना DGP आमी आमची बाजू कितें आसा ती सांगल्या. DGP कितें करता तो एश्युरन्स म्हाका दिसता सरकाराक विचारल्या शिवाय काय तो कसले एश्युरन्स दिवपाचे पोजिशनान आसत म्हाका दिसना. आमी आमची जी बाजू आसा आमचो जो मुद्दो आसा आनी जे तुमकां आमी आतां सांगला ते आमी गजाली DGP एक्सप्लेन केले. तांच्यांनी सांगले जे पोस्टर आसा तांकां सध्या देऊन इन्व्हेस्टिगेशन जातलें अशें कितें ही आमी मागणी केल्या. तांणी अजून अश्युरन्स कांय दिवंक ना आनी काल सुद्दां ताणें जी क्लीन चीट दिल्या म्हाका दिसता आमी पत्रकारांक इन्फॉर्मेशन दितकूच 5 काय 10 मिनटांनी तांचें रिएक्शन आयलां. आमी सरप्रायज जाले की बाबा ते सारकें पळयनासतना सुद्दां तुमी कशी इतले फास्ट क्लीन चीट दिली काय म्हणून. जाल्यार हांव एकूच गजाल सांगता, तातूंतल्यान क्लियर जाता की तांचेरूय भरपूर पॉलिटिकल प्रेशर आसतलें ही गजाल सगळ्यांत धापणे घालपाक. ह्या व्हिडिओंतल्यान खंयचो तरी डायवर्ट जातलें अशें दिसता तुमकां अटेन्शन, कारण ताका धरपाचें इन्व्हेस्टिगेशन आज म्हाका दिसता पुलिसांची प्रायोरिटी आसूंक जाय ताका धरून परत हाडपाची. हे हातूंच्यान बाबा ताका अटेन्शन डायवर्ट करपाचो परिस्थिती निर्माण जायना. हाजेर वयल्यान पुलिसाचेर आनी भरपूर प्रश्नचिन्ह निर्माण जाल्या. ती क्लियर करपाक फर्स्ट प्रायोरिटी शूड इमिजिएटली अरेस्ट द पर्सन हू हेज फ्लेड.
bring him back to Goa, investigate properly. But हे सगळे करता असताना with those officers in the crime branch continuing, is it possible? हो आमचा प्रश्न. If you go to see everything, the sequences how do you see the whole scenario? Whole scenario is Goa is turning into gangs of Wasipur. One is the appointment of SIT. Second, the appointment of Justice Jadhav Commission, who has already submitted his report. And one is the crime branch, which is the enforcement department and wing of the police. So, haचे कितें coordination आसा काय कितें? Justice Jadavaचो पळय रिपोर्ट गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट स्विकारला, ताचे रिपोर्टार काय गोष्टी ताणें लोकां मुखार दवरल्या, सरकारा मुखार दवरल्या की हे जे लोक आमकां मेळ्ळा ताचे फाटल्यान बिहायंड द कर्टन्स जायते लोक हितून इन्वॉल्व आसा अशें दिसता. There are 48 cases of land grabbing, out of which only 4 cases have been charge sheeted, whereas in the remaining 44 cases, settlements are being worked out by the government. The Suleiman Khan case is a clear example of this, where land is sought to be transferred in an MLA's name. The Jadhav Commission of Inquiry has said there is no clarity of what is land grabbing. Secondly, the inquiry officers are being reshuffled time and again. I've got a copy of the committee report which was mistakenly uploaded, Goa Forward convener Vijay Sardesai has declared. Land grabbing विषयाचे लिखित रिप्लाय जी म्हाका मेळ्ळा गेल्या मॉन्सून सेशनात ती म्हणटा की 48 FIRs SITन फायल केले आणि हे 48 FIRांतल्यान 4 चार्जशीट जाले. हाचो अर्थ कितें की उरिल्ले 44 FIRs आज तांचे बरोबर बसून सौदे करून सेटलमेंट करून त्यो जमनी हडप करूंक जाता. त्यो कश्यो हडप करूंक जाता त्यो आतां कोणें दाखयल्यो? ते सुलेमान खान म्हणून जो सिद्दीकी म्हणून आहा ताणें काल सांगून दाखयलेलें आहा की BJPचो आमदार भितर येता तो ताका सांगता की ती काडून हाजे नांवार घाल. सो जो आलेश सिगर म्हणटालो की नोटरी रिस्पॉन्सिबल आहा, नोटरी बिटरी म्हणटा धाकटे पेदे, मेन रिस्पॉन्सिबल आहा ते तुम्ही सरकारान आसा ते चोर. तुमचो मुख्यमंत्री होम मिनिस्टर जो एलाव करता लोकांक भितर सरपाक, जेलात वचून ताका मारूंक लायता, ताका काडटा आनी एक टीम घेवन ताका हुबळी व्हरून पावयता. हे मनीस मेन रिस्पॉन्सिबल आहा, हे किंग पिन हाजे. आनी जाधव कमिशन ऑफ इन्क्वायरी आसा पळय ती कितें म्हणटा की ती म्हणटा की वॉट इज लँड ग्रॅब, that itself is not been specified. Why it has not been specified? Exactly the same point what I am saying. की 44 केसींनी तांकां ती लँड ग्रॅब न्ही, ते मातशी चूक जाल्ली अशें म्हणून सांगून ती जमीन ते परती तातूंत डिलींग करूंक सोदतात. ताजे खातीर मुद्दाम कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जाधवान सांगिल्लें आहा, रिटायर्ड जस्टीस जाधवान, की आनी क्लॅरिटी दिवंक ना वॉट इज लँड ग्रॅब. एक दुसरे आयोज जे आहा इन्व्हेस्टिगेटिंग ऑफिसर हांकां परते शफल करीत रावल्यात इन ऑर्डर टू किल द इन्व्हेस्टिगेशन. हे कोण म्हणटा? हांव म्हणना, हे कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचो रिपोर्ट म्हणटा. म्हळ्यार तूं म्हणटा तो रिपोर्ट म्हाका कसो मेळ्ळो काय म्हणून. हांवें प्रश्न घाल्लो असेंब्लीन की आमकां मिनिट्स ऑफ द कॅबिनेट मिटींग दिवची म्हणून. हे जे आन्सर दितात पळय हे इतले बिजी आहा लुटपाक की आनी मिनिट्सां बरोबर कॅबिनेटान एप्रूव्ह केल्ले कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिपोर्टूय अपलोड केलो. जो रिपोर्ट आज मेरेन मुखेलमंत्री लिपयतालो, जो रिपोर्ट ताणें एक्सेप्ट केला पूण तो लोकांक पब्लीक करनाशिल्लो, तो आमकां मेळ्ळो तसो. Absconding Siddiqui alias Suleiman Khan has blamed SP Crime Branch and police team, stating there are major players behind escorting him and that he did not escape. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to people on whether, when the crime branch is under a cloud, should they continue to investigate the Suleiman Khan case? To the Suleiman Khan case, it is not an escape to victory. It is a well-designed, well-planned escape made on purpose. Like picturean bar jata deskon, tegelo definitely encounter korpa asle de. Ata itu involvement is the police, the bureaucrats and the politicians also. And this all is happening under the leadership of Dr. Pramod Sawant. So if any investigation is to be done, whether it is CBI, CID, crime branch,
whatever it is, it cannot be done. No justice will be done. No investigation will be free and fair with Pramod Sawant ji as a CM of Goa. So first thing, option 1, Dr. Pramod Sawant has to step down. Second, there should be a governor's rule in Goa. पुलिसांकडे त्याला ती जर सॉल्व जायना तर आम्ही म्हणटा क्रायम ब्रांचाकडे दी आणि क्रायम ब्रांच ही इन्व्हेस्टिगेशन करता. लोकांचो विश्वास क्रायम ब्रांचेर खूब आशिल्लो, पण जेन्ना सुलेमान पळो, अमित नायक घेवन ताका पळो म्हणून अशें एक चित्र जालें आनी तेन्ना अशें दिसून आयलें की क्रायम पंचायतीन अशें पळो शकता काय कितें? एक हॉटेल जाला काय कितें? इन करपाचें आनी आउट करपाचें, चेकआउट करपाचें हॉटेल जाला काय कितें? हो प्रश्न आयज गोंयकारां फुडें पडलेलो आसा. क्रायम ब्रांच म्हणटा ती सगळ्यांत व्हडली डिपार्टमेंट पुलिसांच्या हितून आणि ते डिपार्टमेंटासून जर सुलेमान सारको एक क्रिमिनल मनीस पळटा आणि तो बी पुलिसां वांगडा म्हटल्यार खंय तरी हांगा खंय तरी पाणी मुरलेलें आसा अशें दिसता. तेज्या उपरांत कालूच एक व्हिडिओ रिलीज जालो जो सुलेमान सांगता एसपीन ताका सपोर्ट केलो आणि PSIन सपोर्ट केलो, तेच्या कॉन्स्टेबलान सपोर्ट केलो, फक्त अमित नायक न्ही. आणि ताका सोडपा खातीर होबळी जवळ 12 जाणांची टीम गेल्ली पुलिसांची. हे सगळे जर पळयता अशें दिसता की खंयचे तरी एक हिंदी पिक्चरा सारकें जाल्लें आसा हे. आमकां गोंयकारांक एक प्रश्न पडलेलो आसा, जे क्रायम ब्रांच निस्वार्थ भावनेने काम करताले ते स्वार्थान जालां काय कितें? हितून खंयच्या पॉलिटिकल लिडराचो हात आसा काय कितें हो जेन्ना दिसता. कारण थंय ताणें हेचे बीन म्हटलें ना, डेप्युटी स्पीकर आमचो जोसुबा तेजें नांव घेतलेलें आसा. तो प्रॉपर्टी आपल्या बापायची म्हणटा. हें सगळें जेन्ना दिसता तेन्ना आमकां दिसता खंय तरी हें पाणी भरपूर खोल गेल्लें आसा आनी ह्या पाण्यासून भायर काडपा खातीर आयज क्रायम ब्रांचीन खरो विचार करचो पडटलो. खरोखरच सुलेमानची केस ते फुडें इन्व्हेस्टिगेशन करतले काय कितें? गोवा क्रायम ब्रांच आयज अंडर स्कॅनर आहा. कित्याक सुलेमान केस जो पळय कस्टडीन सटया तेंच्याच स्टाफान, तेंच्याच कॉन्स्टेबलान भायर काडून एस्कॉर्ट करून बॉर्डर क्रॉस करून दुसऱ्या स्टेटीन व्हरून ताका सोडून आनी आपूण सरावंडर जाला. ती केस परतून इन्व्हेस्टिगेट करपाक क्रायम ब्रांचा कडेन दिवपाची न्हय, दुसऱ्या हायेस्ट एजन्सी कडेन दिवन तेजें इन्व्हेस्टिगेशन ऑन प्रायोरिटी जावपाची चड गरज आहा. बिकॉज ही व्हडली क्रायम जावन आहा. कित्याक डिपार्टमेंटांतले मनीस रातचे घेवन वयतात आनी अहें कोता जो व्हिडिओ एक्युजान जो गेला पळय तो एक्युजान एक व्हिडिओ व्हायरल केला की कोण कोण इनवॉल्व आहा पळय तेजेरूय गरज आहा ऑथेंटिकेट करपाची आनी लोकांच्या समोर हाडपाची चड गरज आहा ह्या व्हिडिओच्या बद्दल. आनी तशेंच वन मॅन कमिशन ते करची गरज आहा. कित्याक हितून हाय प्रोफायल एज पर द व्हिडिओ आनी एज पर द लँड ग्रॅबिंग केस हाय प्रोफायल आहा. आनी ही पळय स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम हे केल्ले कमिशन केल्ले ती इन्व्हेस्टिगेट करपाक लँड ग्रॅबिंगाची ही जावन आतां सद्या सकयल्या हेचेर पडलेल्या कोणान आहा. ताका लागून दोनूय बाराबरी जे पळय एक्युजाक घेवन गेला भायर तेजेरूय एट द सेम टायम ही जावंक जाय खंयची जी हे आहा पळय ती लँड ग्रॅबिंगाची. आनी एट द सेम टायम जो व्हिडिओ व्हायरल पळय जाला एक्युजेशन पळय जाला तेजेरूय जावं. सुलेमान सिद्दीकीचो व्हिडिओ पळयला आतां आणि काँग्रेसीच्या एका पदाधिकाऱ्यान तो आतां एक एक्सपोज केला म्हणून सगळे कडेन न्यूज येयल्या. अरे कितें चल्लां हें? तो सुलेमान सिद्दीकी दुसऱ्यांत उलयता मरे, तुमी खंय ताका पावयला खंय मरे? 12 जाणांची टीम आसलेली म्हणटा मरे. दॅट मिन्स आयज सगळे हे पुलीस करपाक लागल्या रे आनी तो सरेंडर जावपाक रेडी आसा मरे. तो CIDक दी म्हणटा, सेंट्रल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी आहा न्हू तांकां दी म्हणटा मरे. तो म्हटल्यार तुमचेर तुमी तो मारला म्हणटा मरे. तुमी कोण इनवॉल्व आसा रे? खंयचो आमदार इनवॉल्व आसा रे? आनी तेणी एका आमदाराचें नांव घेतलां मरे त्या व्हिडिओन. तुमी करूंक कितें उठले ते सांगा पयलीं. तुमी आख्खे लॉ अँड ऑर्डरीचे सारके वाटोळे करूंक उठल्यात रे. हां, एका वटेन अशें आयकोंक येता गो तो अमित नायक तेणी सुसायड करपाचो अटेम्प्ट केलो म्हणून. अमित नायक बाब तुका एक सांगता, तूं जर भितून इनवॉल्व ना न्हू जाल्यार सुसायड बीन करूं नाका. कितें रे, तूं कोर्टान झगडोंक शकता
अजून मेरेन तरी म्हाका आमच्या हेचेर कोर्टाचेर विश्वास आहा तुका न्याय मेळटलो. म्हाका एक सांग, सतरकर जो फाशी दिल्ली म्हणटा तिणी खरीच फाशी दिल्ली मरे? तुमी चवकशी केल्या मरे सारकी? आयज चवकशी करपाची गरज आसा. कित्याक ते लँड हितून जॉब स्कॅमान तेचें नांव येयल्लें, ताका अरेस्ट करपाचो आसलेलो. कितें रे आतां तो जो क्रिमिनल म्हणटा तुमी, जो लॉकअपांसून पळोवन गेला आनी ताका पावयला, आयज तो तुमचेर आरोप घालता की तुमी ताका हें केला म्हणून मरे, पावयला म्हणून थंयसर. आनी तो म्हणटा आपूण सरेंडर जावपाक रेडी आहा. दॅट मिन्स खंय ना खंय तरी हें गडबड आहा. होम डिपार्टमेंट सारकें चलना. चल्ला कितें रे? Activists have alleged that people have lost faith in the police. They are fearing criminals to Hubli as if they are providing Ola service. They also called on the defector MLAs who had crossed over from the Congress to the BJP to resign since law and order has completely collapsed in Goa. They also raised a demand to replace the Home Minister and called for resignation of the Chief Minister. आपल्याची पाळी येता पळय, आपूण पडटा पळय, बुडटा पळय, तेन्ना दुसरो मनीस आहा पळय वांगडा तेकाय घेवन बुडटा. सध्या म्हाका अशें दिसलेलें आहा की तो आतां सुलेमान आहा पळय तो एक्सपोज जाला. हळू भायर सरलेलो, कांयच कळोंक नाशिल्लें जाल्यार तो सोडून वयतलो आसलो थंयसर. कळ्ळें तुका? आनी ते 3 कोटीचे कितें म्हणटा पळय डील आसलेलें पळय थंयसर तें जाल्लें जाल्यार, पूण हें एक्सपोज जालें न्ही. आतां ताका वाचोवपाक जाय स्वताक वाचोवपाक. तो सगळ्यांक जे पाळा मुळां आहा पळय ती आत मारता आसतलो, कोण तरी वाचयतलो म्हणून. सो हेतून म्हाका दिसता की डेप्युटी स्पिकराचें नांव घेतलां पळय जोशुआ म्हणून, हेजेरूय आतां क्वेश्चनेबल आयिल्लें आसा. सो हेंकां पयलीं विचारचें, हे तुमचेर नांवां कित्याक लागून क्वेश्चन करता म्हणून हें विचारपाचें. आनी इन्व्हेस्टिगेशन जाता आसतना हेय मनशांक इन्वॉल्व करपाक गरज आसा. पुलिसाचें नांव बदनाम करपाचो जो प्रश्न येना. पुलिसाचें नांव ज्या दिसा ताका पुलीस घेवन भायर गेले पळय त्या दिसा पुलिसाचें नांव बदनाम जालें. आतां पुलिसाचें केन्ना 1 पुलीस 2 पुलीस 4 पुलीस 10 पुलीस तितले पुलीस जावं. रवी नायक अजून मेरेन जितो आसा, मिनिस्टर आसा आनी आयज भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा बरोबर आसा. सो म्हाज्या हिसपान जर होम मिनिस्टर बदल करून असले एक्सपिरियन्स होम मिनिस्टर आहा तांकां थंय बसोवपाची गरज आसा. आनी हांव जाल्यार डिमांड करता, गोंय सरकार आयज सारकें चलना. सगळ्या सेक्टरांनी गोंय सरकार फेल जाल्लेलें आसा. ईच एंड एवरी डे गोंय सरकाराचेर आरोप लागतात. तेच्या खातीर हांव जाल्यार मागता की आयज आमचो CM बदल करपाची गरज आसा. निवडून काँग्रेसीन येयले ते डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ते BJPन गेले आनी आयचे जे डेव्हलपमेंट आसा BJPचे ते सगळ्या लोकांनी पळयलां आसतलें. लँड डेव्हलपमेंट पळयलां, जॉब डेव्हलपमेंट पळयलां, कसिनो डेव्हलपमेंट पळयलां, कोल डेव्हलपमेंट पळयलां, सगळ्या स्तराचेर डेव्हलपमेंट पळयले. आनी काल जी घाणेरडो प्रकार जाला तो प्रकार पळोवन हे 8 जाण जर भारतीय जनता पार्टीक रावता, कितें मायकल लोबो, संकल्प आमोणकर, केदार, मागीर दिगंबर आनी बाकीचे जे 4 जाण आसा जे तुमी तेंच्या वांगडा जर रावता जाल्यार तुमी तितलेच रिस्पॉन्सिबल आसतले हें गोंयाक काबार करपाक. The issues faced by farmers in Sarmanas, Pilgaon and the workers laid off by Vedanta company remain unresolved. On Sunday, Chief Minister Dr. Pramod Sawant announced a settlement offering workers 35 days of gratuity annually instead of 15 days. My MLA Premanand Sheth stated that discussions with the company management regarding farmers' concerns are ongoing. However, farmers expressed dissatisfaction, emphasizing they would not accept verbal compensation rates and demanded written guarantees. आम्ही शेतकरी सध्या जे हांगासर येयल्ले आसा ते मेजॉरिटी ऑफ शेतकरी आसा. जवळजवळ शेतकरी जे आसा तितूनचे 90% शेतकरी आमच्या वांगडा अजून पर्यंत आहा आनी तेंची युनिटी आसा. आनी आयज आमकां CMन आपयलेले. आमी CM टायमार आमी येयलेले पूण CM आमकां मेळोना कांय कारणास्तव आमी तो खंय तरी प्रोग्रामान गेलो त्या खातीर मेळोना. ते पूण आमी आतां आमदारान आमच्या वांगडा मिटींग घेतली आनी आमी जे कितें आमचे शेतकारांचे तसेच कामगारांचे जे कितें डिमांड्स आहा ते डिमांड्स आमी आमदारा फुडें पुटअप केल्या. आमदारानूय आपूण ते फुडें कंपनी कडेन उलयता, डिस्कशन करता आनी तेजेर कितें ते फायनल निर्णय घेता. तशेंच आमी आमच्या बाकीच्या सगळ्या बरोबर उलोवन जो कितें आमचो निर्णय आसा तो फायनल करतले. अजून तेजेर कांय ठाम असो निर्णय कांय जावंक ना जेणे करून सगळे एक मॅटर क्लोज जातले अशें कांय जावंक ना. पूण जेन्ना जो कितें आमचे डिमांड्स आहा ते फुलफील जातले तेन्नाच आमचे हे प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. तो पर्यंत आमचे हे अशेंच डिस्कशन उलोवप चालूच उरतले. ह्या विशयाचेर आयज ही मिटींग सोंपली. आयज कितें डिमांड्स कितें घातले तुमी एक्चुअली? एक मिनट रिट्रीटमेंट जालो, वर्करांक रिट्रीटमेंट केले पळय 15 दीस दिवन
सो आतां आमचो 45 days पर्यंत आमी तेंचे कडेन उलोवप जालें 45 days. सो पर कंपनी फक्त आनी 20% दिता म्हणजे 35% पयशे कंपनी रेडी आसा. सो आमी म्हटलें हेका आमच्या आमदाराक की तुमी डिस्कस करात ते कितके पर्यंत आनी दिवपाक रेडी आसा जाल्यार. त्या बेसिसार आमी तांकां सांगलें तुमी आमकां कितें सांगा म्हणून. आनी बाकीचे कितें आमचे डिमांड्स आसा ते आमी सांगलें तांकां तुका रिटर्न दिता, जे करून आमी सगळ्या कामगार शेतकऱ्यां कडेन डिस्कस करून तेंचे कडेन पुटअप करता. Concerned citizens and activists held a candlelight protest to save the centuries-old massive banyan tree at Wadakode, which will soon be translocated as it comes in the way of the elevated corridor in Porvorim. The activists said they were assured that the banyan tree and peepal trees at Porvorim would be saved by realigning the elevated corridor. But a politician from Porvorim is hell-bent upon executing his mindless mass murder of age-old trees. चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतांनी एक स्टेटमेंट केल्लो, खूब जाणांनी आयकला आसतलो. आमी देवळां बांदपा खातीर 20 कोटी दवरला म्हणून, बरोबर काय ना? 20 कोटी तर तुवें देवळां बांदपा खातीर दवरले अशें तुवें सगळ्यांक शिटकावणी केल्ली, असेंब्लीच्या भायर येयल्या उपरांत तुवें आव्हान केल्लें, जाल्यार आज हो पिपळाचो झाड आनी पिपळाच्या पोंदाक जो आमच्या शिमेवयलो राखणदार आसा, ह्या राखणदाराक वाचोवपाक तुजे कडेन शक्य जालें ना? जेन्ना खंयचोय प्लॅन जाता नॅशनल लेवलाचेर नॅशनल हायवे बांदपा खातीर स्टेट गव्हर्मेंटाचो अप्रुवलाच्या नंतरूच तो प्लॅन फायनलायज जाता, डिझायन फायनलायज जाता. सेंट्रल गव्हर्मेंटाक खबर आसतना सकयल कितें चल्लां तें. सो सकयल जेन्ना फिडबॅक दिता स्टेट गव्हर्मेंट, जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट फिडबॅक दिता आसतना कोणाक विचारता आसतलें? एक म्हणटा ते चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक, दुसरें म्हणटा ते जो MP लागता पळय ताका विचारता आसतलें. आयज जेन्ना ही गजाल त्यांच्या मुखार पावली आसतली तेन्ना तेंच्यांनी त्या बायलांचो विचार केलो ना, जी हांगासर येता व्हडा पुनवच्या दिसा आनी हांगासर फेऱ्याक येता तेन्ना तेंचो चिंतलें ना. आयज ह्या आमदार जो हांगासर रोहन खंवटे आमदार आसा, ह्या रोहन खंवटे मात्तूय विचार केलो ना. एक्विजिशन जे आसा पळय ते अरावंड 40-45 मिटर्स आहा पळय ते फुडें एक्वायर केल्या, जाल्यार ही नवी बिल्डींग येता मरे. म्हणल्यार तुमकां जाय थंय प्रोटेक्शन, तुमकां नाका थंयचं प्रोटेक्शन ना. म्हणल्यार आज हितून क्लियर कट सांगता, सदांच तुमीच म्हणटा मरे की आमी आमचो सरकार जो आहा पळय हिंदूंक प्रोटेक्ट करता. हिंदूंक जर प्रोटेक्ट करता जाल्यार हिंदूचो देव कित्याक प्रोटेक्ट करता? आनी आयज हांव अभिमानान सांगता की आयज एना फर्नांडीस आसा, हांगा लीग करपी आवर्तन बाब आसा, मागीर आमचो एंथनी बाब आसा, आज फिडोर आयिल्ले आसात. आज जरी तर क्रिस्तांव लोक मुखार येवन जरी तर सांगता की बाबा हो वर्ड वाचया, हांगा हिंदू धर्माचो सेंटिमेंट्स आसा. लोकांनी पळोवन घेवंक जाय, लोकांनी समजोवंक जाय, लोकांक समजपाक जाय हे कितें चल्लां तें. हो जागो उरलो गेलो म्हणून सरकाराक कसलोच फरक पडचलो ना. आनी अशें समजो नाका की हे सेंटराच्यान चल्लां किंवा डेव्हलपमेंट जावकूच जाय. डेव्हलपमेंट जातले जाल्यार असले हांगासर घडटले, थोडी झाडां वयतली, थोडे देवाची स्थानां हालतली. हे प्रत्येक फावटी अशें घडपाक जाय गरजेचें आसना. आमच्या बिचोलेन या रस्त्याच्या मदीं झाड आसा, तेजे अवती भोवती गाडयो वयता, अशेंय डेव्हलपमेंट जावं शकता. मागीर हांगा कित्याक जावं शकना? कित्याक तर हांगासर इच्छा ना. तांकां दिसता लोक पळयतले 2 दीस बोवाळ मारतले, घरा वचोन न्हिदतले. हे अशें चल्लां म्हणून हे सगळें तांकां पचोवन वयता. तरी मागता लोकां कडेन ही संख्या पुरी जावची ना, आनीक लोक जाय पडटले. भायर सरा, कित्याक जर तुमचो राखणदार तेजेर हात घालूं शकता जाल्यार तुमच्या राखण करपी फाल्यां कोण उरचलो ना. विचार करा. ऑलमोस्ट 200 years old tree, 200 वर्सांचे. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन एक काम जाल्लें जाल्यार बरें आसलेलें. इट इज एन आयकॉनीक, एक आयकॉनीक ट्री, रिलिजियस. सो जी भावना आमकां मायनॉरिटीजांक आसता तशीच ही मेजॉरिटीची भावना वी ऑल्सो पार्टिसिपेट तेंच्या इमोशनलान. सो वी आर स्टँडींग वीथ आमचे जे गोंयकार भाव आसा, भयण्यो आसा, सगळे वी स्टँड बाय यू. आनी विनंती करता जाता जाल्यार हे साल्वार करप. The growing pile of garbage behind the Konkan railway station at Margaon
have raised health and environmental risks with no adequate measures taken. In addition to the security concerns, there are multiple exit points at the station. These could become a potential site for illegal activities. This has also allowed the migrants to settle on the footpaths, providing a place for them to cook and sleep. The residents have urged the railway authorities and the municipality to take strict action in the matter. मडगांव रेल्वे स्टेशनार आसा आनी आमचे फाटल्यान जे दिश्टी पडटा तो सामके एक व्हडलो ढीग येता वेस्टाचो गार्बेजीचो जितले कलेक्शन वेस्ट कलेक्शन जे जाता प्लॅटफॉर्माचेर हे सगळे कलेक्ट करून हांगा हाडून उडयता आनी ही रास पळयली जाल्यार दिसून येता म्हळ्यार कितली सुमार रेग्युलरली हे क्लिनींग चलता म्हाका आयडिया मेळना वेदर म्युनिसिपालिटीची रिस्पॉन्सिबिलिटी हे काडपाक काय कोणाच ती पूण वायट कितें दिसता की हो जो आतां हे आसा प्लॅटफॉर्म आसा प्लॅटफॉर्मा वयल्यान आय मीन फूट ब्रिज आसा हांगा पॅसेंजर्स जे ट्युरिस्ट जावं ओर कोण जावं आवटसायड कोण येता ते ह्या हेजेर वयल्यान वयता आनी ते डायरेक्टली व्यू वयतले गाणीचो मडगांव इम्पॉर्टंट स्टेशन म्हणटात आमी क्लीन स्टेशन म्हणटात पूण हे भाशेन ही गाण पळयली जाल्यार वायट दिसता सांगपा म्हळ्यार एक तूं रेल्वे स्टेशनार देंवताच तुका हें वेलकम मेळटा ऑफ गार्बेज हे खंय तरी बरे भाशेन स्ट्रीम लायन जावन हे डिस्पोज जावपा जाय ऑन डेली बेसीस कित्याक हातून कितें जाता आतां हांव पळयताले ते भाशेन जे वेस्ट कलेक्टर आसा ते एंटायर डस्टबीन हाडटा आनी हांगा एम्प्टी करतात सो हातून मिक्स वेस्ट आसपा जाय चड करून समजला आनी ते तेन्ना आनी वास मार तेजेरूय कळटा मिक्स वेस्ट आसा म्हणून आतां सो हो डेली बेसिसाचेर हो क्लियर जालो जाल्यार एक बरें क्लीन वातावरण उरतलें आतां जो हीप पळयलो जाल्यार ताजे वयल्यान माती आसा म्हळ्यार ते फोनार आनिकूय वेस्ट आशिल्ली ताजे वयल्यान माती घातली म्हण सामकें दिसून येता सो हें खंय तरी सारकें जायना वेस्ट मॅनेजमेंट वेदर इट इज रेल्वे रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑर स्टेट गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी बट इट हॅज टू बी क्लियर्ड ऑन अ डेली बेसीस दीस इज आवर स्ट्रॉंग डिमांड तशेंच न्ही हांगा रेल्वे स्टेशनार एक्झीट पॉयंट म्हणटा ते खूब जाल्यात सो हातून लोक कित्याक हातून सेक्युरिटीचोय मातसो सेक्युरिटीज हे आसाच आनी सांगपा म्हळ्यार कितले फावटी जे लिकर बी सीज करता म्हणटा ते ह्याच कारणाक लागून ते कितलीशीं ओपनिंग्स आहा आनीक स्पेशली हो इम्पॉर्टंट स्टेशन जाल्ले कारणान समज कोणूच खंयच्या ट्रेनीन भितर सरपाक शकता वो खंयच्या रॉबरी करून भायर सरपाक शकता सो हातून कंट्रोल ना हे ओपनिंग्स आहा ते खंय तरी प्रॉपरली सील जावपा जाय सो दॅट एंटी सोशल एलिमेंट्स जावं जे रॉंग हे आसा ते जावपाक शकपा ना स्टेशन आहा ती मेन रेल्वे स्टेशन हांगा आमचे रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी गव्हर्मेंटान बी तांकां सपोर्ट करून हें मातशें रेल्वे स्टेशन आमचें स्लम्सांक लागून चड हळशीक जाता वता थंय थुकता हें करता तें करता आनी आमची हेजी शहराची हेंच पिड्ड्यार जाता ब्युटी शी आसता तेन्ना ते फुटपाथीचे ते घाटी रांदता तें सगळें पयलें हळशीकशें न्ही ते रेल्वे ऑथॉरिटीन आनी आमच्या गव्हर्मेंटान हें पळोवन मातशें आमचें क्लीन करचें ही म्हाजे गव्हर्मेंटा कडेन तशें रेल्वे ऑथॉरिटी कडेन मागणें. That's all we have in this newscast. Thanks for watching Herald TV. Follow us on all our social media handles. Take care and goodbye.